सादारणतः 600 वयर आमी जॉब दिले आनी त्या जॉब दिले उपरांत लोकां मदीं आनी एक उत्साह जालो की म्हादेव नायक जॉब दिता. जो काम करतालो ते मनशाक तुमी घर बसयलो आनी काम करनाशे मनशाक तुमी निवडून हाडलो म्हणटरी तेजें आतां प्रायचीत तुमी भोगचें पडटलें. तळमळटात भुरगे यूथ. टुर्नामेंट करपाक 1 लाख दिलो आनी खंय 1 लाख डोनेशन दिलें, हितून भुरग्यांलो फुडार जायना. माननीय मुख्यमंत्र्यान कडेन म्हजे संबंद बरे आसा अजुनूय, पूण अशें न्ही की हांव गेलो ताका म्हगेलें तो काम करतलो म्हणून. तर सहज पळय तेणें म्हटलें अरे कितें करता, यो मरे परत यो मरे म्हणून. तुमी विचार करपाचो, कोणें बीजेपीन विचार करपाचो. तुमी जर विचार केलो जाल्यार आमी हांवें म्हाजें विलिंगनेस दाखयल्लें आसा. पयर तेणी सांगलें की आपूण 16,000 मतां दिता म्हणून पार्लमेंटाक, तुका पडलें 8,000 मतां, तूं 16,000 एक रत्यान खंयचे हाडटलो? कारण आजून पर्यंत म्हजो रिकॉर्ड आसा 12,500चो, तो रिकॉर्ड अजून कोणें मोडूं ना. हांव पार्टीचेर कोतर नाशिल्लो. कितें जे मनशान 3 फावटी बीजेपी हरयली शिरोड्या, कितें जे मनशान बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांचेर अन्याय केलो तेकाच हाडून तुमी तिकेट दिता म्हणजे हें नाका जाल्लें न्ही. ही मोठी मिस्टेक जावन गेली. तुमी आनी कोणाक दी हेल्थ तिकेट. हांव पार्टीन काम करता आशिल्लो, म्हणजे पार्टीन आमकां फोर्सान भायर काडलें. पूण म्हज्या इलेक्शनाक हांवें पार्टीचेर केन्ना आजून एक ब्र काडूं ना, कारण म्हजो हें आसा पळय ती आमची स्टेट फायट दोगां भितरली आनी दुसरो हांगा लिडर जावंकूय शकना.